Welcome back to Inkova News. Minister Marvin Godino and MLA Chit Arulkar had discussions regarding the regulation of tenements at the Housing Board complex in New Wada. The meeting focused on resolving pending issues and expediting the process to provide relief to residents. जे हाऊसिंग बोर्डान घरां आसा इतले वर्सां म्हाका दिसता गेले 40 वर्सां लोक रावता आनी केन्ना म्हणजे ती लिगलायज जावना, तांकां ओनरशीप मेळना. तेंचे ते सदांच मागणी आशिल्ली. आतां फायनल स्टेजी आमचे पावल्ले आसा. लास्टाक ते कॅबिनेटी वचोन कॅबिनेट पास करतकूच तांकां अलॉटमेंट लेटर मेळटले. हें आमी जाता तितले बेगीन करपाक प्रयत्न करता. बाबजी तारोलकरा बरोबर तेजे सगळे हाऊसिंग बोर्ड ऑफिशियल्स आसा. आमचे म्युनिसिपालिटी तर्फे आमचे बाब गिरीश बोरकर आसा, हू इज द चेअरपर्सन. CO is there and all his other officials. That we have come to a practical way to move forward, which will be possible to implement. हे केल्यार ते इतले वर्सांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले आनी तेन्ना म्हाका दिसता सगळे लोकांक रिलीफ मेळटलो. हें हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां. थोड्यांनी टिकाय केल्ली ही केन्ना आसन आहा सॉल्व जायना, हें एक दिसान जावपाचे प्रॉब्लेम न्हू. देर आर सो मेनी प्रॉब्लेम्स टू बी सॉर्टेड आउट आनी कितें करता ते लिगली करपाक मेळपा जाय आनी सारके रुल्स एंड रेग्युलेशन फॉलो करचे पडटा आनी ते सारके बसयले म्हणटच मागीर सोल्युशन येता. हालींच तुमी वाचला आसतले, नॉट एक्झॅक्टली द सेम बट सिमिलर सिच्युएशन. टेनमेंट्स हॅव बीन अलॉटेड इन जुवारी नगर. हिंगा आमचे लावणी नगर म्हणटात थिंगा इतले वर्सान थिंगाय ती घरां तेन्ना दिल्ली ती लिगल जावना. तांकांय अलॉटमेंट लेटर आतां मेळपाचें आसा. पयचे कॅबिनेटान ते येयल्ले. हेच भाशेन होय नोट कॅबिनेटा वचून हिंगाय मेळटली. सो वी हॅव बीन फॉलोईंग इट अप फ्रॉम टायम टू टायम. मिनिस्टराचे एफर्ट्सान आयज खंय तरी तांकां जस्टीस मेळटली असो होप दिसता. कित्याक आयज आमचे हाऊसिंग बोर्डान कंटिन्युअसली जे फॉलोअप करून तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून आयज ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थर्ड मिटींग एंड फायनल स्टेजीचेर पावला आनी बेगिनात ते कॅबिनेटाकूय येवपाचे आहात. कित्याक जुवारी नगरान आमी जे फॉलोअप करून तांकांय जस्टीस दिली, म्हणजे काल कॅबिनेटान एप्रुवलूय मेळ्ळें. तशेंच हे हांगासर न्यू वाड्याचेरूय तांकां बेगिनात बेगीन मेळटली. ताका लागून सगळ्यांनी म्हणजे जितले 544 प्लॉट्स आसात थंय रावतात, स्थानीक रावतात, तेंच्यांनी आमच्या पंचायत मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणपाचे. कित्याक ते स्थानीक आमदार आसून तेंच्यांनी आयज कितल्या वर्सांनी तेंच्या खातीर तांकां एक जस्टीस मेळटली.